फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चॅनल. कशें आहाय तुमी सगळीं? सोचमता तुमचो बरें आहाय म्हण आनी आमी बी बरें आहाय. आयज आमी तुमकां करपा दाखयताली मशरूम चिली फ्राय. चलया चिली फ्राय करपा हांवें गेले मशरूम गेले हांवें ते बरें साफ केले. आतां हांव ते न्हू कट करतलें तुमकां दाखयता. करपा ते सारकें अशें कट करपाचें अशें सगळें अशें करून तें बरें करून कट कराय तुमी. आतां ना हें सगळें कट केलें म्हणटी तुमकां हांव मेळटा. मशरूम सगळे कातले धुयले आनी सगळे साफ करून कट करून दवरले. आनी हांवें म्हणजे 2 टमाट घेयले आनी लसूण घेयल्या थोडीशी आनी 3 कांदे घेयले आनी चोय मिरसांग घेयले 3 मोठेली हाय ते 3 मिरसांग घेयले आनी हय. आनी तुम कॅप्सिकम जाय न्हू जाल्यार तुम कॅप्सिकम घाले. हांव घालपाना कॅप्सिकम. आनी मागीर हांव तुमकां मसालो दाखयता. कितें हांवें कढाई दवरल्या ते कढाई हांवें तेल घायलां सो हांव तितून लसूण घालता थोडीशी आनी जितें मिरसांग घालता आनी कांदे घालता आनी हण हांव भाजून घेतालें. हें मातशें भाजून घेता. मातशें कांदो सॉफ्ट जावपाचो हें मातशें भाजून घेवपाचें. अशें मुगे जालें गोल्डन जालो पुयो. आतां घालता टोमाट तितून. टोमाट घातलें. टोमाट मातशें स्लायटली भाजून घेतलें आनी हांव तितून घातलें जीर घातलें. तुम जाय जाल्यार जिऱ्या पावडर घाले. हांव जीर घालता आख्खें जीर घातलें आनी थोडोसो हळदी पावडर घातलें. थोडोसो हळदी पावडर घातलें आनी मिक्स करता आनी येदोसो गरम मसाला घातलें हितून. थोडोसो गरम मसाला घाता आनी पेपर घाता. हांवें न्हू पेपर न्हू क्रश केला. पेपर घाता थोडोसो आनी हांवें न्हू कॅप्सिकम घायना. तुमकां जाय जाल्यार तुम घालें. आतां हांव न्हू हितून मशरूम घातलें. हेचा मशरूम घाता सगळे. मशरूम घाल हें मिक्स करपाचें सगळें. हें मशरूम शिजपा नाका. मशरूम आतां शिजपा जाय. मशरूम शिजल म्हणटकच मागीर तुमकां हांव दाखयता. आतां मातशें तें धाकून दवरतलें मशरूम आनी मागीर हांव उदक बी घायनाका. उदक बी घालप ना. मशरुमा उदक सुट्टलें आपुणूच. तें फ्रेंड्स म्हगेली जाली चिली फ्राय मशरूम रेडी. थंय उदक बी कांय घायना. उदक आपुणूच सुटलें आनी तें आपुणूच सुकोलें उदक. अशें करून तुमी करी आनी थंय घरा कडेन ट्राय करी आनी थंय कशें लागत तें बोल्ला आतां खावपा. थंय जाली म्हगे मशरूम चिली फ्राय दाखयता तुमकां. चोय अशें करून आनी मागीर तुमकां जाय जाल्यार तुमी कोथमीर घालपा जाल्यार आनी मीठ न्हू तुमगे सुमरान घालें. हांवें मीठ घायलां आनी नाजाल्यार मॅगी घालें. तुमकां मीठ जाय जाल्यार मीठ घालें. मॅगी जाल्यार मॅगी घालें. तशें कांय ना. कितें घाताय तें घालें तुमगे चॉयस. आनी मुगे समज चॅनल तुमकां लायक जाता जाल्यार लायक करें, शेअर करें आनी सबस्क्रायब करें. थँक्स फॉर वॉचिंग. गुड नायट.